तुम्ही उसाची उत्तरा अर्थपूर्ण सोंदी 4 फेब्रुवारी 2023 बवर्ताची उसारणी म्हज्या जिणेंत खंयचीय सदान करूंक चड वेळ लागना म्हूण हांव घोशण करता. म्हाका खंयचोय अवकाश म्हज्या जिणेंत सुकोवन वचसो ना. देवाचो आदार म्हज्या जिणेंत आसा, तो म्हाका तक्षण तयार करता. ताणें म्हाका म्हज्या जिणेंत तसो उद्देश आनी येवजण जारी करूंक धाराळ कृपा दिल्या. हो म्हजो वेळ जावन आसा, ही म्हजी घडी जावन आसा. हांव आस ते स्विकार करता म्हूण घोशण करता. देवीक भलायकेची घोशणा. म्हजो आत्मो मोन आनी कुडींत देवीक जिवीत आसा म्हूण हांव जाणा. तशें जाल्ल्यान हांव हो संवसार सांगलेल्या प्रमाणे जियेना, बगार देवाच्या जिवंत उतरा प्रकार जियेता. हांव देवाचे देवीक सकत बघून आसा. म्हजे ते अलौकीक जिवीत आसल्यान हांव अस्कतकाय ह्या नित्रांनी जावन चलना. आमेन. हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव सत्यवंत, हांव मागलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा भरी अभिरस जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवातय समृद्ध आसा आनी म्हज्या माथेरे प्रेयरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता. जिजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जिजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसवां जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता, म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयता. म्हज्या काळजाक चेतन उलयता. हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जगते प्रसार प्रमाण उलयता. म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयता. म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा. नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभया बरी म्हज्या केंसाची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसाक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी कांय वाडावळ गज आसा ते ग्रंथ्याक वाडावळ उलयता. म्हजे दांत निज्जेची आडा आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगले भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे स जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातीक वचचे साधन सगले एकामेका उत्तम एकवटोन आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपा काडतात. म्हजी जिरोवणेची वेवस्था हांवें सगले सगले काण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरासो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तेकांचे तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय कोबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रसले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान धुळीन
आणि मन जाती नेमती जावची खंयचे अलाजीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रज वसलोक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विरेखण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकीची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हरेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अवेवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या हरेक जीव कोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलन रावंक आनी पाड जीव कोश जीन जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी सस्थीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जिजूच्या मैमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देवपूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।